बसोबास करपाक पयले सुवातेर डिपॉझिट रिफंड स्कीम आणि एक्झिस्टिंग जे डोर टू डोर कलेक्शन अँड गार्बेज मॅनेजमेंट आहा ताजेर आमकां कांय माहिती ना सरकारान पळय ही आसतली और ती आसतली और ती डिफाल्ट जातली तेजे बसोबास करपाक हांव मागतलो नमस्कार. तुम्ही जाणा की भारतीय जनता पार्टी आज सरकार एकाच कारणा खातीर चलयता आनी तो म्हळ्यार भ्रष्टाचार करपाक. जी तांची डिसिजनां आसतात तातूंत खंय तरी भ्रष्टाचार करपाचो तांचो एक इंटेन्शन आसता तेन्नाच ते कसले डिसिजन घेतात. जशें बाब रॉकान सांगलें हो जो डिपॉझिट रिफंड स्कीम आसा ताका हांव डिपॉझिट रिफंड स्कीम म्हणना हो डिपॉझिट रिफंड स्कॅम म्हणटा. आनी स्कॅम कित्याक तो थोड्या वेळान सांगता पूण हो जो DRS डिपॉझिट रिफंड स्कीम आसा तो ऑगस्टान ऑलरेडी नोटिफाय जाल्लो आसा आनी आतां एप्रील 1 तारखेच्यान हो लागू जावपाचो आसा. आनी हो येदो व्हडलो आनी एक स्कॅमूच न्ही पूण लोकांक हातूंत इतलो त्रास जावपाचो आसा हातूंत एका सामान्य गोंयकाराक जो ग्राहक आसा ताका त्रास जातलो, जो आमचो एक धंदेकार आसा पसरकार आसा सुपरमार्केट वालो आसा ताका त्रास जातलो, मॅन्युफॅक्चरर जे आसा तांकां त्रास जातले, वेस्ट मॅनेजमेंट कंपनीज जे आसा तांकां त्रास जातले. आनी ह्या डिसिजनान देर इज अ व्हेरी गुड चान्स की सबंद गोंयची इकॉनॉमी सुद्दां काबार जावपाची हातूंत लायकलीहूड आसा. सो असो हो येदो व्हडलो स्कॅम ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान चिंतलो सुद्दां कसो ते म्हाका कळना. पूण बेसिकली सांगपाक म्हळ्यार इकॉनॉमी जेन्ना आमी म्हणटा हांवें सांगलें इकॉनॉमी काबार जातली. इकॉनॉमी म्हळ्यार कितें आसा एक सामान्य मनीस एक ग्राहक दुकानान वता आपल्याक जाय तें सामान घेता आनी तो पयशे दिता. सो ग्राहकाक तें सामान मेळटा, त्या दुकानदाराक थोडो प्रॉफिट मेळटा आनी सरकाराक ते GST ताजे टॅक्स कितें आसता ते मेळटा. आतां हो जो DRS स्कीम आसा तातूंत सरकारान एक नवेंच कितें तरी एक विचित्र एक नवो रिक्वायरमेंट घाला. तांणी म्हळा की जे नॉन बायोडिग्रेडेबल आयटम्स आसतले ताजेर एक डिपॉझिट एक्स्ट्रा एड जातलो. आनी नॉन बायोडिग्रेडेबल म्हळ्यार कितें आज तूं आतां खंयच्याय सुपर मार्केटान सुद्दां गेलो किंवा एका पसऱ्यार गेलो एका गाड्यार सुद्दां गेलो ऑलमोस्ट 90 to 90% ऑफ द आयटम्स आर नॉन बायोडिग्रेडेबल. म्हणजे ताका पॅकेजिंग जे आसता ते आयदर प्लास्टीक लायन्ड आसता किंवा काचेचे आसता, मेटल आसता, प्लास्टीक आसता. सो ऑलमोस्ट 90 to 95% ऑफ द आयटम्स खंयच्याय दुकानार गेलो आज ते नॉन बायोडिग्रेडेबल जाल्ले आसा. सो हाजेर हो डिपॉझिट रिफंड स्कीम कितें म्हणटा की त्या आयटमाचो जर व्हॅल्यू 20 रुपया पेक्षा चड आसा जाल्यार तुम्ही 5 रुपया डिपॉझिट एक्स्ट्रा त्या दुकानदाराक दिवचो पडटलो. 20 रुपयापेक्षा कमी असलो जाल्यार 2 रुपया डिपॉझिट दिवचो पडटलो. तशेंच काचेचे बॉटल किंवा आनी कसले बॉटल असले जाल्यार ताजे 10 रुपया सुमार कितले तरी दिवचे पडटले. सो असे वेगळे वेगळे रेट लायल्या डिपॉझिटाचे आनी हे ग्राहकाक पयलीं दिवचे पडटले. म्हणजे तुम्ही आज आतां शाबू घेवपाक गेलो खंयच्या दुकानार तो जर 40 रुपयांक मेळटालो तुमकां आतां 45 रुपया ते भरचे पडटले इवन दो MRP सेज 40 रुपीज. सो जशें सांगलें ऑलमोस्ट 90 to 95% ऑफ द आयटम्स which are purchased from any shop खंयच्या पसऱ्यार किंवा खंयच्या सुपर मार्केटार आज सामान्य गोंयकार जेन्ना वता 95% आयटम्स हातूंत कवर्ड जाल्ले आसा. म्हणजे तुम्ही जर म्हयन्याक एक 15-20 हजार खर्च केले दुकानाचेर म्हणजे आपलें सामान बिमान घेवपाक जाल्यार ऑलमोस्ट ताजे 2 ते 3 हजार तुम्ही म्हयन्याक एक्स्ट्रा डिपॉझिट म्हणून दितले. आनी जर हे तुमकां 2 काय 3 हजार परत जाय जाल्यार तुम्ही एका डिपॉझिट रिफंड कलेक्शन सेंटरार वचचे पडटले आनी ते सगळे जे आयटम ज्याचेर एक QR कोड आसतलो डिपॉझिटाचो ते सगळे आयटम थंय वचून तुम्ही ते स्कॅन करून तुमकां UPIचेर ते पयशे रिफंड जातले. आतां हाजेर प्रॅक्टिकली तुम्ही चिंतात कितले प्रॉब्लेम जावंक शकता. वेगळ्या वेगळ्या लेवलाचेर फक्त त्रास जातलो लोकांक. पयलो म्हळ्यार जो ग्राहक आसा ताका ते सगळे जे आयटम आसा तुम्ही आतां शाबू वापरलो ताचो तो कवर काढून सायडीक दवरचो पडटलो. कितें तुम्ही पॅकेट वापरले ते काढून सायडीक दवरचो पडटले. जे तुम्ही कचऱ्यान उडयताले तो सगळो कचरो तुम्ही एकठांय करचो पडटलो आनी तो सगळो कचरो घेवन एका कलेक्शन सेंटरान वचून ते लायनीन रावन
ते एक एक करून ते स्कॅन करचे पडटले ताजे जो QR कोड आसा तो, आणि तेन्नाच तुमकां UPI-च्यान पैसे मेळटले. आता तुमचे कडेन UPI ना, तुमकां पैसे परत मेळचे ना. आता जे पॅकेट आसा ते जर स्कॅन जायना सारखे जाल्यार तुमकां पैसे परत ना. सो हे सगळे जे प्रॅक्टिकल प्रॉब्लेम आसा जे ग्राहकाक ते फेस करचे पडटले. आता जर तो ग्राहक टुरिस्ट असलो, आज इतले लाखांनी टुरिस्ट येतात, दे ऍड टू आवर इकॉनॉमी, इतले तांचे पर्सेसीस असतात. ताणे जर आता एक काजू बियेची पॅकेट घेतली, ताजेर तो QR कोड आसतलो, ताणे तो एक्स्ट्रा पैसे दिल्ले आसतले, पूण तो ते काजू बियो घेवन आपल्या गांवांत वतलो. ही स्कीम आनी खंयच ना, फक्त गोंयांत आसा. ही कॅनॉट गो टू एनी कलेक्शन सेंटर आउटसाइड ऑफ गोवा अँड गेट हिज मनी बॅक. सो ताजो तो लॉस जालो थंय. मागीर तो दुकानार वतलो, जशें सांगलें, आणि खंयच भारतान ही स्कीम ना. तो म्हणटलो की बाबा आपल्याक तो 40 रुपयाचो जो नग आसा, तूं म्हाका 45 रुपया कित्याक लायता काय म्हणून तो थंय रिटेलरा कडेन झगडी करपाक लागतलो. सो टुरिस्टांचो सुद्धा म्हळ्यार हातूंत एक खूब छळ जातलो, एक त्रास जातलो फॉर नो फॉल्ट ऑफ देअर्स. तशेंच जो बाबडो दुकानदार आसा, जो धंदेकार आसा, तो आपलो धंदो चलोवपाक सोदता, ताका हे डिपॉझिट पयलींच डिस्ट्रीब्युटराक किंवा मॅन्युफॅक्चरराक हे दिवचे पडटले. सो हो एक एडेड इन्व्हेस्टमेंट जातलो. त्या भायर चुकून खंयतरी खंयचेय पदार्थ, खंयचो प्रोडक्टाचेर जर QR कोडाचो स्टिकर नासलो आनी लिगल मेट्रोलॉजी 1 एप्रिलांच्यान जर तांणी रेट सुरू करपाक सुरू जाले जाल्यार ताका 25,000 रुपया फायन पडटली एका दुकानदाराक. आनी अशें पळोवंक गेल्यार एक ग्राहक सुद्धा चिंततलो की बाबा ह्या डिपॉझिटाच्या भानगडीन पडूच न्हय, आज सगळें ऑनलायन मेळटा, Amazon किंवा आनी खंयच्यानूच घेवया, आमकां हे भानगडीनूच नाका म्हणून, डिपॉझिट पयशे दिवपाचे नाका आनी कलेक्शन सेंटरान वचून लायनीन रावपाचें नाका म्हणून. अशें जर जावपाक लागले जाल्यार तो धंदेकार जो ऑलरेडी त्रासान आसा ताजो ग्राहकूय कमी जातलो. सो ही वील सफर ऑन दॅट एंगल ऑल्सो. आमची गोंयची इकॉनॉमी परत हे जातली. मॅन्युफॅक्चरर जे आसा तांणी हाचो खूब विरोध केल्लो आसा, बिकॉज आता जशें सांगलें, फॉर डिपॉझिट ईच प्रोडक्टाचेर एक वेगळो QR कोड फक्त गोंया खातीर तांकां छापचो पडटलो. ते तांकां पॉसिबल ना, बिकॉज एवरीथिंग इज नाव असेंब्ली लायन. गोंया खातीर वेगळें पॅकेजींग, वेगळें प्रिंटींग तांकां करपाक ते पॉसिबल ना. खूब मॅन्युफॅक्चररांनी म्हणा आमी फक्त स्टिकर लायता म्हणून तुमचें पळय म्हणून फुडें, पूण ह्या स्टिकर सुद्धा लावपाचो कॉस्ट आसा. आनी त्या भायर जशें सांगलें, हे स्टिकर जर डॅमेज जाले जाल्यार दॅट डिपॉझिट इज गॉन. फॉर एक्झाम्पल आता एक कोल्ड रूम प्रोडक्ट्स जे आसा, जे फ्रिजान दवरता किंवा कशें तरी वेट कंडिशन्सान आसता, तातूंत हो स्टिकर पडटलो खंय तरी, दॅट मनी इज गॉन. तुम्ही हे पयशे डिपॉझिट दिवन सुद्धा हे पयशे तुमकां परत मेळचे ना, कित्याक तो जो स्टिकराचो QR कोड स्कॅन जालो ना किंवा तो स्टिकर शेणलो, तुमचे पयशे गेले. सो खुबशा मॅन्युफॅक्चररांनी इतले सुद्धा म्हणा की गोंय तांच्या खातीर एक धाकटें मार्केट, असले सगळे राखावळीन पडच्या पेक्षा आमी तुमकां गोंयांत सप्लायूच करिना. सम मॅन्युफॅक्चरर्स आर एक्चुअली थिंकिंग ऑफ बॉयकॉटिंग गोवा एज अ मार्केट. ह्या लेवलाचेर हो इशू पाविल्लो आसा. आता तुमकां हो स्कॅम कित्याक त्या मुद्दम सांगूंक सोदता. पयलीं म्हळ्यार हांवें तुमकां सांगलें की ईच प्रोडक्टाचेर मॅन्युफॅक्चराक एक QR कोड लावचो पडटलो. आता हो QR कोड लावपाक ताणें जो हो कॉन्ट्रॅक्टर आसा डिपॉझिट रिफंड स्किमाचो, तो एक कॉन्ट्रॅक्टर, ताजे कडल्यान हो QR कोड विकतो घेवचो पडटलो. सो पयलीं जो डिपॉझिटाचो एमावंट आसा, समज ताणें सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून ताका नांव दिलां, आता 100% प्रोडक्टाचेर पेमेंट करचें पडलें. जो ग्राहक आसा ताणें पेमेंट करचें पडलें, पूण डेफिनेटली 100% लोक डिपॉझिट मेळ्ळा तर लोक परत पावचे ना. एटलिस्ट 50 to 60 to 70% जातले मॅक्सिमम पळयल्यार आमी. 30 to 40% जे डिपॉझिट ऑलरेडी पे केल्ले आसा त्या प्रायव्हेट कंपनीक, ते केन्नाच रिकवर जावचे ना, कित्याक खंय तरी ते शेणटले, ते स्टिकर वाट लागतले किंवा तो ग्राहक म्हणटलो जगमार मॉनिट करता अँड दे प्रोवायड अ सर्वीस ऑफ क्लियरिंग द गार्बेज. पूण अशी जर सिस्टम जाली जाल्यार जे रिसायकलेबल्स आसा, जशें सांगलें, जे सगळे मॅक्सिमम व्हॅल्यू आसा, ग्लास किंवा एल्युमिनियम किंवा प्लास्टीक, हे सगळे जे हातून आसा ते सगळे ह्या वॉज अ प्रायव्हेट कंपनी एक हे आसा ताका मोनोपॉली जातली. ऑल द रिसायकलेबल व्हॅल्यू विल गो टू ओनली वन पर्सन. आणि जे आमचे वेस्ट मॅनेजमेंट कंपनीज आसा जे फक्त व्हॅल्युएबल रिसायकलेबल्स क्लियर करिना, ते बाकीचे सगळो सुद्धा इन्सेंटिव्हच उरचो ना टू कंटिन्यू दीस वर्क. सो ते म्हणटले आमचो स्कीम जो सरकारान चिंतला
हातून कांयच लॉजिक ना, हातून कांयच प्रॅक्टिकल ताणें चिंतल्या शिवाय केला. कोण तरी हो प्रायव्हेट कंपनी तांकां ही आयडिया दिला, ताणें सांगला बाबा इतले 1000 कोटी जातले आनी खंय तरी स्कॅम करुया म्हणून ताणें हो स्कीम तांकां तकलेन घाला आनी ताणें हें हय म्हणा. आता ह्या स्किमीक सगळ्यांनी विरोध केल्लो आसा. All the industry bodies, all the distributor bodies, all the retailer association, all the waste management association, सगळ्यांनी हाचो विरोध केल्लो आसा. पूण तरी पूण ह्या सरकाराक अक्कल येना. म्हळ्यार जशें सांगलें आनी खंयच ना, देशानूच न्ही, जगान खंयच ना. तुम्ही आता थम्स अप कोल्ड ड्रिंक आयकलां आसतलें, ताचो एक टॅगलायन आसा की कुछ तुफानी करते हैं. सो म्हाका दिसता ह्या सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंतान आनी ताजे ऑफिशियल्स आसा, एक तर थम्स अप पिला किंवा आनी कितें तरी पिवन हे कुछ तो तुफानी करते हैं म्हणून एक डिसिजन घेतला. पूण हो तुफान जो तुमी हाडटले हातून आमच्या ग्राहकांक, आमच्या धंदेकारांक आनी आमच्या सबंद इकॉनॉमी तुमी काबार करून उडयतले. कसलेच चिंतल्या शिवाय तुमी हे डिसिजन घेतिल्ले आसा. आनी हांव गोंयकारांक मुद्दम सांगूंक सोदतां, 1 एप्रिलाच्यान आमकां अजून हाजी खरें म्हळ्यार इम्पॅक्ट कळूंक ना. 1 एप्रिलाच्यान गोंयकारां समोर 2च ऑप्शन आसतले. एक म्हळ्यार तुमी लायनीन रावन तुमचो टायम वेस्ट करून हे तुमी जे पयशे डिपॉझिटान दिल्ले आसा ते रिकवर करचे पडटले, किंवा ते पयशे तुमचे गेले. सो दीज आर द ओनली 2 चॉयसीस लेफ्ट बिफोर अ कॉमन गोंयकार फ्रॉम एप्रील 1, एक 1.5 महिन्यानंतर. सो आमी जशें सांगलें ह्या स्किमीचो सामको निशेध करता. हाज्या पयलीं आमी निशेध केल्लो आसा आनी वी कंडेम दिस इलॉजिकल अँड इम्प्रॅक्टिकल स्कीम विच इज गोइंग टू डिस्ट्रॉय द इकॉनॉमी ऑफ गोवा. आनी जर हे सरकार बेगीनच्या बेगीन हे विथड्रॉ करिना जाल्यार आमकां रस्त्यार येवचें पडटलें. हांव मागता डॉक्टर प्रशांत. आता आमच्या प्रेसिडेंटान जे सांगला त्या प्रमाणे ही स्कीम म्हाका दिसता आख्या जगान खंयच ना. ही फर्स्ट टाइम गोंय सरकारान केला आनी हे गोंय सरकाराचे एक स्कॅम म्हणपाक शकता. ह्या DRS स्किमी अंडर एक एडमिनिस्ट्रेटर बसोवपाचो आनी तो एडमिनिस्ट्रेटर मागीर टेंडर प्रोसेस करपाचो. जेन्ना कशें जो मॅन्युफॅक्चरर जावं डिस्ट्रिब्युटर, रिटेलर हांचे कडल्यान जो पळय 10,000 रुपयाचो पर बॉटल जो अमावंट येतलो तो लोकांक, गोंयच्या लोकांक भरपा पडटलो. आनी गोंयच्या लोकांनी जो पळय हो टेंडर काडटा, जे पळय हे टेंडराक खंय हो वेस्ट घेता थंय लायनी रावन आपल्याक ते विकची पडटले. जशें आमच्या प्रेसिडेंटान सांगपा, जर हो टॅग ना जाल्यार हे पयशे लोकांचे वयतले. तेन्ना हो खंय तरी पयशे खावपाचो कितें तरी एक स्कॅम जाल्लो आसा. दुसरी म्हणल्यार एक मॅन्युफॅक्चरर आतां तुका 20 रुपया एक बॉटलीचेर काडटा, जावं बारीक आमचो जो गोंयचो मॅन्युफॅक्चरर आहा जे 10 रुपयाचे आमी सॉफ्ट ड्रिंक काडटात तेकाय 2 रुपये लागतले. म्हणजे ती बॉटली ताका 12 रुपया विकची पडटली प्लास्टीक. तो मॅन्युफॅक्चर सप्लायर काडटा, डिस्ट्रिब्युटर करतलो, तेच्या नंतर रिटेलराक वयतलो. पूण हांगा प्रत्येक 2-2 रुपया एक्स्ट्रा पडटले बारीक एक बॉटलीचेर. वेर ज्यो इंटरनॅशनल कंपनीज आहात सारको लायक कॅम्पाकोला ज्यो बारीक प्लास्टीक हे काडटात तेंकां 10 रुपयान कित्याक मल्टी मिनियल्स बॉटल काडटात तेंकां ह्योच बॉटली 10 रुपया दिवपाक कांयच वचपाना. तेन्ना ह्या गोंयच्या मॅन्युफॅक्चराक सुद्दां काबार करपाचें हें एक षडयंत्र आसा कितें अशें दिसता. तेन्ना आमकां दिसता गोंय सरकारान ही जी इम्प्लिमेंट करपाची जी एक ठरयला ती कायमची बंद करची अशें आमकां दिसता. The MRP is listed under the National Act, so can this charge be laid over without it being a tax or without it being cess? I think that's a very good question. Not only is this illogical and impractical, to me, it is illegal also. It is creating an extra burden which does not come under normal taxation laws. So definitely, I think this needs to be looked at from a legal point of view also. But even outside of that, म्हणजे या सरकारान हे चिंतलें कशें? What is the intention behind it? The only intention is to create a scam here. And I've explained to you 2 ways that system administrator, whoever that private company is being given this contract, he will benefit in 2 ways. So he will collect the deposit, of which he will not have to definitely refund all of it because people will not come to get it recovered. And also, he will become the sole monopoly of all the valuable recyclables that are coming out of this garbage. So, hatun 2 taren, this whole intention behind this scheme
is nothing but a scam. And I think your point is very valid. We should look at it from a legal point of view, because it is completely wrong from a taxation point of view, where you are charging over and above the MRP, and the whole definition of MRP is maximum retail price. इवन तेका व्हॅलिडिटी आसा. जर समज तूं रिफंड करता, अमको व्हॅलिडिटी तुका टायम पिरियड जर जायना जाल्यार तुका पेमेंट मेळपाना.